जून म्हयन्याक पापाचो इरादो खेळाच्या मोलां खातीर. पापा लियो ह्या म्हयन्यांत खेळाच्या मोला विशीं चिंताप आटोवंक आपयता. खेळाची भास सर्वांक समजूंक सलीस जावं, क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी वा इतर खेळ सर्व जाती कातीच्या लोकांक सांगाता घालूंक शकता. अशें खेळ एक उत्सवाचो जागो जावन मनशांक एकवटायता. झुजू, झगडें, आतंकवाद सोडून येवच्या ह्या संवसारांत खेळ शांतीचो आनी समजणेचो मार्ग दाखयता. खेळांत मेळचे तीन गूण आमकां चडीत आध्यात्मिकतेंत वाडोवंक प्रेरण दितात. पयलो गूण मान, दुसऱ्यांत भावपणांत जियोवचें आनी तिसऱ्यान वैयक्तीक वाडावळ, म्हळ्यार शिस्त, सोसणिकाय, खालतेपण. हें सर्व शेगून खेळ शिकयता. खेळ राष्ट्र मदें एकामेका संवादाक एक हातेर जावं, तशेंच खेळा वरवीं एकामेकाचो संबंद वाडोवं दी. एकामेकाच्या मोगांत, शांतीत आनी विश्वासान जियोवंक हे सर्व खेळ उपकाराक पावोवं दी म्हूण ह्या म्हयन्यांत मागया.